सांग्या 60 जाणांक लाडली लक्ष्मी जाल्यार 10 जाणांक गृह आधार मंजुरी आदेशपत्रा भेटली। पळयात पुराय बातमी। समाज कल्याण मंत्री सुभाष फळदेसाईचे हस्तुकी ही मंजुरी पत्रा लाभार्थ्यांक भेटली। गोय सरकारान सुरू केलेल्या लाडली लक्ष्मी आणि गृह आधार योजनेच्या आधारान बायलांक आर्थिक मदत करप आणि सामाजिक सुरक्षा मिळवून दिवप ही मोख आशिल्ल्याचे मंत्री फळदेसाईन सांगले। ऐका। आज सरकाराची जी स्कीम आसा की आमच्यो ज्यो भयणी आसात ज्यो लग्नाक वतात आणि घराकडेन तांकां आर्थिक टंचाई आसता, खंयच्याय पालकाचो भार कमी करपा खातीर आमचे आदले स्वर्गेस्त मनोहरभाई पर्रीकर हांणी एक स्कीम केल्ली लाडली लक्ष्मी म्हणून। आयज त्या लाडली लक्ष्मीच्या अंतर्गत प्रत्येक जे चली भुरग्यां लग्न जाता ताका 1 लाख रुपया सरकारा तर्फे दितात। त्या स्किमीचें नांव लाडली लक्ष्मी स्कीम सादारण गेले ते म्हाका दिसता 12-13 वर्सां चलता। आयज आमकां आनंद जाता की म्हज्या मतदारसंघातले एकाच बरोबर 50-60 लाडली लक्ष्मीच्या युवतींक आयज ताचे 1 लाख रुपयाचे वितरण जाता। आयज म्हाका एक बरी म्हणजे सरकाराच्यो अनेक योजना आसात। जे गृह आधार आसा ताचें आयज वितरण जाल्लें आसा। प्रत्येक महिलेक ताच्या खात्याचेर म्हयन्याच्या 1,500 रुपया नियमीतपणान वतात। आमची दुसरी स्कीम आसा सोशल वेलफेअराची, जाचो हांव मंत्री आसा। त्या प्रत्येक म्हयन्याक आमचे जाणटे लोक आसात तांकां 2,000 रुपया वतात। प्रत्येक म्हयन्याक DSS स्किमींतल्यान आमच्यो ज्यो विधवा भगिनी आसात तांकां जर तांचे भुरगे 21 वर्सांच्या सकयल आसा जाल्यार तांकां 4,000 रुपया मेळटात। सामान्य विधवा भगिनीक 2,500 रुपया मेळटात जांचे भुरगे व्हडले जाल्ले आसात। आमच्यो अनेक DDSSY म्हणून आसा। खंयच्याय प्रायव्हेट हॉस्पिटलांत गेल्यार पसून आमचे एखादे वेळ आमी दुयेंत पडले जाल्यार ती बिलां आमचे सरकार फारीक करता। अश्यो अनेक स्किमी डॉ. प्रमोद सावंत हांच्या नेतृत्वा खाली आयज संपूर्ण गोंयभर राबयल्यो वतात। आमच्या गोंयान भितर डेली वेजीस जे सरकारी दरबारीक बरे काम करताले गेली 7 वर्सां 8 वर्सां 9 वर्सां 10 वर्सां एकाच बरोबर आयज सगळे जे डेली वेज कामगार आशिल्ले तांचो पगार सादारण डबलाच्यानी वयर जाल्लो आसा। तांकां सेवेन भितर आसतना सगळ्यो ज्यो सुटी आसात त्यो तांकां भर पगारी सुटी मेळटात। तांचे PF जातले किंवा बाकीच्यो सगळ्यो गरजो आसात त्यो सगळ्यो आमी करतात।